प्रशांत एक राती पाईप कशे फुटले सडनली? राती पायप कशें फुटलें ना मरे सायबा. राती आमी टेस्टिंगेक टाकयेचें उदीक सोडलेलें आसकोन तितून आमचो प्लांट जाला पळय तें आमकां टाकयेक उदीक पडलें म्हणून तें आमी एक 4 रावंड सोडलेले हे सायडीक. ह्या सायडीक रातच्या 12 उदीक येता, कोयरो आसता त्या दिसा. म्हणून काल आमी हे सेटींग करपाक राती उदीक सोडलेलें. खंय खंय तें राती सोडलेलें उदीक तें टेस्टिंगेक म्हणजे दिसाचें आमी तांकां दिवपाक. पूण ह्यो एक जॉयंट आहा पळय तो मातसो लूज जातलो, म्हणजे टाकयेचो जॉयंट तो आहा. लूज जाल्लो म्हणून ते पॅकिंगेनसून कट जावन तें उदीक भायर गेलें. म्हणटून आमी सोमतेच ते लायन राती 8:30 बंद केली आनी आतां सोमतेच काम चालू केलां. आनी हें जातकूच तांकां आमी मेन वयर टाकयेचें उदीक सोडटले. फक्त टेस्टिंग चालू आहा, फक्त आनी खंय फुटोंक शकता हांव ना म्हणिना, कित्याक ते टाकयेचें लायन घालून ती टेस्टिंग करूंक नासली टाकयेचें वयलें उदीक सोडून. आतां तें आमी सोडलां आनी टेस्टिंग चालू आहा. सपोज आमचें तें टेस्टिंग सारकें जालें जाल्यार प्रायज वाड्यार आमी दिसाचें उदीक दितले 7:30 ती सांजची 6:30. पण ती पयऱ्यान तांकां ह्यो टायमींग आसतलो प्रायज वाडो. मातशें काम मात आमच्या सायबा जावपाक जाय. खंयचो वाडो? हो प्रायज वाडो. प्रायज वाडो स्टार्को कडेन सकयल प्रायज वाडो आहा पळय. 7 घरां तांकां उदीक ना. 4-5 दीस जाले उदीक ना तांकां. त्या खातीर ते रातचें उदीक येता तांकां. पूण तो मातसो प्रेशरा खातीर मातशें आमकां प्रॉब्लम जाला. ही तर लायन आमची चार्ज जाली जाल्यार तांकां आमी दिसाचें उदीक दिलें 7:30 ती सकाळची सांजची 6:30 कंटिन्यू उदीक आसतलें पयऱ्या. आतां हे टाकयेचें उदीक आतां कितले म्हणजे अंजुना खंय खंय पर्यंत तुमी आतां पावयतात तें उदीक? ह्या अंजुना कितें आहा, अंजुना एक आमकां पॉयंट प्रायज वाड्यार मारलेलो आहा. त्या वटेन वज्रान, बीग वागोतोर, स्मॉल वागोतोर, पुलीस स्टेशन, गुमालवाडो. ओके. आनी आतां फक्त उरला खंय शापोरा आनी झरवाडो. ह्या लोकांक टाकयेचें उदीक लायन घातलेली ना. आमी लायन पास करून घेतली आमच्या इंजिनियरान. आमच्या सेंट मायकल स्कुला कडसून ते सागर हॉटेला कडेन मेरेन ती लायन आमची चार्ज जाली. ती आमकां झरवाड्यार, वागोतोर, आमच्या कायसुवा, शापोरा आनी झरवाडो ह्या 4 वाड्यांक आमी उदीक दिवंक शकतले. पूण आतां सद्या टाकयेचें उदीक आमी तांकां दिवंक शकना कित्याक लायन कनेक्ट ना. पूण तरी आसतना आतां ही तर आमचें उदीक वागोतोराक, बीग वागोतोर, स्मॉल वागोतोर तर आमचें टाकयेचें उदीक गेलें आयच्यान जाल्यार ते टायम तेंचो आमी वाडयतलो. मेन लायनीचे वाल तांकां आमी बेगीन सोडटले, वाडोवन तांकां उदीक दितले. ओके. आतां जोरवाड्या सुद्दां खूब जाणां उदीक येना तिकडे. आतां मातशें MLA इनिशिएटीव घेवपाक जाय. आतां ही आमची पायपलायन कनेक्ट करपाक MLA मातसो कितें तरी हातबट लावंक जाय न्हू? ना, आमच्या मॅडमीन MLAन सांगला सराक आमच्या की ती फायल पास करूंक धाडल्या. मातसो टायम लागता सायबा ताका फायली धाडल्या. मॅडमीन धाडल्या फायल. मॅडमीन धाडल्या म्हणजे ह्या म्हयन्या भितर तें काम आमचें जातलें. आनी जोरवाड्यार खूब कंप्लेन येता की उदीक सोडना म्हणून तांकां. ना, झरवाड्यार कितें जाला सायबा, मातशी ती हायट पडटा आनी मातसो आमकां प्रेशर नासलो. आतां आमकां ह्यो प्रेशर टाकयेचो मेळ्ळा, आमी दितले तांकां. ह्यो फाल्यांच्यान तांकां हांव टायम वाडयतलो झरवाड्यार. आतां सद्या कितें 2-3 वरां येता उदीक काय सुबेज येता? ना, सुबेश येता. कालच्यान तांकां हांवें टायम वाडयला. फाल्यांच्यान तांकां आनीक टायम वाडयतलो झरवाड्यार. दितले तांकां उदीक दितले. येस, थँक्यू.